चॅनलाक जे जास्त करून जाल्या ती अशी की व्ह्यूवर्स एकठांय करप. प्रत्येक आमी जर पळयलें जाल्यार खंयसरूय बातम्यांचेर चडश्यो क्रायम न्यूज मागीर एक्सिडंट न्यूज अशे वेगवेगळे न्यूज आमी पावयतात. पूण बऱ्यो गोश्टी पावोवपाक खंय तरी विसरतात काय कितें असो जाल्लो. आनी प्रायम टी व्ही जी आसा ती प्रायम टी व्ही आमची सगळ्यां कडेन बऱ्यो गोश्टी पावोवपाचो प्रयत्न करतात. गव्हर्मेंटान वेगवेगळ्यो स्किमी काडिल्ल्यो आसात. त्यो स्किमी कशा तरेन घेवपाच्यो, कसो फायदो आसा ताचो, हे कशा तरेन पावपाचें, ताका डॉक्युमेंट्स कितें लागता हेचेर जास्त करून भर दितात. आनी त्यो कोणाक खबर नासल्या कारणान त्या स्किमी कडेन कोण वचना. आनी हें काम जें आसा तें प्रायम टी व्ही पावोवपाचें काम करता. तर आयज आमी हें अशेंच काम जी आमची भास आसा, मूळ भास जी खंय तरी फाटीं वचपाक लागल्या काय कितें असो प्रश्न पडटा. कारण आमी जर घरांत सुद्दां आतां पळयलें जाल्यार आमचे आमच्या भुरग्यां वांगडा इंग्लीश उलयतात, बाकीच्यो भाशा उलयतात, पूण कोंकणी उलोवपाक खंय तरी दचकतात. उलयत आसतना खंय तरी लज दिसता भुरग्यांक की आपूण इंग्लीश उलयली की व्हडलें कितें तरी केलें अशें दिसता म्हणून. आनी तें जावंक जायना म्हणून खंय तरी आमी फुडाकार घेवचो आनी ही वाटचाल आमी चालू दवरतली. तुमचो सगळ्यांचो आभारी आसा कारण तुमी सगळे जाण हांगासर जमलेले आसा. आयच्या मुखेल सोयऱ्या वेळार वेळ काडून हांगा उपस्थित आसा म्हणून हांव तांकां मना काळजांतल्यान परबी दिता. हांव मागता हर्षा कडेन की तेंच्यांनी मानेस्तान पुष्पगुच्छ दिवन तेचें स्वागत करचें. भाशण करच्या पयलीं म्हाका दिसता फुलांनी स्वागत आमी केल्लेलें आसा आमच्या मान्यवरांचें. आतां आमी एक आगळ्या वेगळ्या तरेन सगळे कडेन आमी जशें दिवली पेटयता पण आयज दिवली न पेटयता आमी एक रोपटें आमी हांगा दवरलेलें आसा, ताका आमी उदक घालया आनी तातूंतल्यान आमी स्वागत करूया. आयच्या आमची भास आमची अस्मिताय ही बेजीक कोंकणी टायपिंग वर्कशॉप जे आमी आयज म्हणलां ते वर्कशॉप आयज तुमच्या खातीर आख्खो दीस तुमकां काडपाक जाय आनी तातूंतल्यान खंय तरी तुमी शिकून आसपाक जाय. हें मेन मुख्य कारण आहा. सो सगळ्यांनी पयले फावटी म्हणल्यार सगळ्यांनी मोठ्यान ताळ्यो वाजोवया सगळ्यांक खातीर. आनी ओके. आजच्या कार्यक्रमाक हाजीर आशिल्ले मानिस्त सगळ्यात पयलीं म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ ऑफिशियल लँग्वेजचे श्री अनिल सावंत सर, डेप्युटी डायरेक्टर. या नारायण घाटे कॉलेज ऑफ कॉमर्स बिचोली गोवा हांगाले प्रोफेसर डॉक्टर राजेंद्र कुंभारजुवेकर प्रिंसिपल. वायस प्रिंसिपल डॉक्टर राजेश आमोणकर सर. हांगा आशिल्ले डॉक्टर प्रवीण सावंत सर, स्पेशली विवेकानंद ज्ञान मंदिर केरी स्कुलाचे रामदास शेटकर सर जे हांगा मुद्दाम म्हणून आपल्या भुरग्यांक घेवन सगळ्यांक आयिल्ले आसात आनी बाकीचे प्रोग्रेस स्कूल आनी हांगातले नारायण झांटये कॉलेजीचे भुरगीं. आयज जर आमी हो कार्यक्रम जर घडोवन हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा ते खंय तरी आमची भाशा आनी आमची अस्मिताय जी तुमी सगळी ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा. तुमी कोंकणी सब्जेक्ट हो सब्जेक्ट तुमी घेवन कोंकणी ही भाशा घेवन तुमी शिकता आनी आमी पळयता की सगळी कडेन कोंकणी सगळ्यांत कमी वापर जाता म्हणजे तो कोंकणी भाशेचो वापर जाता आनी आमी सगळे इंग्लिशीन उलोवपाचो प्रयत्न करता. आतां तो इंग्लिशीचो प्रभाव इतलो जाल्लो आसा की आमच्या कोंकणीन खुबशी इंग्लीश घुसल्या.
खुबशी इंग्लीश घुसल्या. आमी भांगार खंय सारको एकूच पेपर उरला गोंयांत. दॅट इट सेल्फ शोज की बाबा कोंकणी कितपत आमची उरल्या आनी आमी कोंकणीन कितले तेजेर भर दिता. आयज आमी कोंकणी भाशा शिकोवपाक येवंक ना की भाशा कशी बरोवची, ग्रॅमेटिकली कशी तेजेर कितें रस्व दीर्घ ह्या लेवलाचेर आमी ना. आयज आमी आहात ते टायपींग. तुमकां थंय एक कीबोर्ड दिसता. सो चड आमी भर दितले ते म्हणजे तुमी टायपींग कशें करूं शकता आनी कोंकणींतल्यान तुमी कशें बरोवपाक शकता. सो ते खंय तरी आयज शिकपाचो प्रयत्न करुया की कोंकणीन आपूण, बिकॉज प्रॉब्लम असो आसा की म्हाका बरोवपाकूच कळना म्हणटकूच हांव वाचपाक वचना आनी इंग्लिशेक इजी पडटा. आमी म्हणटा इंग्लीश शिकची न्हू, वर्ल्ड वायड जर देशभरात भोंवतले जाल्यार इंग्लिशाची गरज आसाच. पण आमची अस्मिताय आमी कशी राखून दवरची आनी कोंकणी सब्जेक्टाचेर आनी ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर खुबशे म्हाज्या पेक्षा तज्ञ ऑफिशियल लँग्वेजीचे अनील सर आसात हांगा आनी बाकी ज्यो हांगा टिचर्स आसा ते खूब खूब बरे तरेन जाणा आनी तुमी म्हाका दिसता आमच्या पेक्षा बरे जाणा आसतले. पण आमी आयज हांगा जर एक टीव्ही चॅनल, एक मिडिया म्हणून जर हांगा पावल्या जाल्यार आमकां खंय तरी ती टॅक्नॉलॉजी जी तंत्रज्ञान जे आमी म्हणटा की तातूंतल्यान कोंकणी भाशा आमी कशी राखून दवरुया. जे आमी एका बोटाचेर जे आमी टाक टाक करून मोबायल जो स्मार्टफोन जो घुंवडायता आनी तेजेर कोंकणी खंयच दिसना. सो आयज त्या स्मार्टफोनाचेर आनी त्या फोनाचेर कोंकणी हाडपाचो आमी प्रयत्न करता, जेणे करून तुमी खंय तरी रील किंवा ज्यो गजाली तुमकां आवडटा भुरग्यांक टाक टाक करून आमी रील करता. आयज आमी हाजेर रील करतले, तुमी स्वता करतले. खुबशे इंट्रस्टींग गजाली आमी दीसभरात शिकतले ते आमी थोड्या वेळान तुमकां सांगतले. मातशें सस्पेन्स दवरुया, सगळें ओपन करचें ना. पण आयज तुमी सगळे जाण हांगा त्याच एनर्जीन म्हाका जाय जी आतां तुमी सद्या आसा आनी ती एनर्जी आमी टिकोवन दवरतली हेची आमी तुमकां आमच्या सायडीच्यान खात्री दिता. पण सगळ्यांक परत एकदा येवकार दिता आनी सगळ्यांचे धन्यवादूय म्हणटा की वेळ काडून तुमी मुद्दाम तुमची नांवां सराक टिचरीक दिली आनी सरांनी पाठिंबो दिलो. जावं कॉलेजीचे प्रिंसिपल तुमचे, जावं वायस प्रिंसिपल, जावं अनिल सर, सगळ्यांनी आनी स्पेशली प्रवीण सर तेंच्यांनी एका फोनाचेर यो तो करुया. सो तो जो रिस्पॉन्स आमकां आसा तो रिस्पॉन्स म्हाका दिसता सांज मेरेन भुरग्यांनी दिवपाची ती गरज आसा. तुमी सगळे हांगा येयले तेच्या खातीर आनी एकदां तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी हो सेशन सांज मेरेन आमी अशीच एनर्जी राखून दवरुया. थँक्यू, धन्यवाद. हांव मागता आमचे प्रिंसिपल तेंच्यानी 2 उतरां आमकां सांगची. सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. माचयेर बसलेले आयचे मुखेल सोयरे श्री अनिल सावंत सर, मिस्टर केरकर, वायस प्रिंसिपल डॉक्टर आमोणकर, अलिशा, तेंचे वांगडी म्हजो कलीग डॉक्टर प्रवीण सावंत, आमच्या कॉलेजचे भुरगे तशेंच इतर स्कुलांचे भुरगे, तुमकां सगळ्यांक नारायण घाटे वाणिज्य महाविद्यालयाच्या वतीन सगळ्यांक येवकार दिता. आज आमी पळयतात की कोंकणी ही आमची मायभास आसून सुद्दां आमी तेका जाय तो दर्जो दिना. कारण गोंयांत आमी पळयलें जाल्यार 2 लँग्वेजी बरोबर युद्ध चालू आसा आनी हे युद्ध पोस्ट लिबरेशनाच्या उपरांत सुरू जालां. कारण लिबरेशनाच्या पयलीं पोर्चुगीज आनी कोंकणी हे 2 लँग्वेजी आसल्यो. पोस्ट लिबरेशन जेन्ना शाळा सुरू जाल्यो त्या वेळाचेर सगळ्यो शाळा मराठी माध्यमांतल्यान सुरू जाल्यो. हांवूय बीन पयली ती 4थी मराठी शिकला आनी मराठी म्हणजे सगळे सब्जेक्ट जे आसा ते मराठी. इतिहास, भूगोल, विज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित सगळे. तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार कोंकणी हो सब्जेक्ट हांवें केन्नाच घेवंक ना. कारण मागीर जेन्ना 11वेंत गेलो तेन्ना हांवें म्हटलें हिंदी जाली, मराठी जाली, सगळें जालें, हिंदी घेवया. सो 11वेंत हिंदी घेतली. ती म्हाका भरपूर कठीण वचपाक लागली म्हणून 12वेंत मराठी घेतली आनी तेच्या नंतर आनी मागीर आमकां लँग्वेजीस ना. अप टू 12th आमकां लँग्वेजीस आसल्यो. सो आतां पसून कोंकणीन उलय किंवा मराठीन उलय म्हटलें जाल्यार मातशें
पब्लीक स्पिकींग प्रॉब्लम जाता, कारण अवर मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन इज इंग्लीश आणि पब्लीक स्पिकींग आमचे नॉर्मली चड जाता ते इंग्लिशीन जाता. आणि आय इन्सिस्ट ऑन माय टिचर्स ऑल्सो यूज मिनिमम अदर लँग्वेजीस अँड फोकस ऑन इंग्लीश. कारण प्रॉब्लम असो आसा, भुरग्यांक सगळें समजता पूण बरोवपाक येना. इफ यू डोंट हॅव कम्युनिकेशन स्कील, इंग्लिशीचेर जर तुमचें प्रभुत्व ना जाल्यार यू हॅव नॉलेज, तुका सगळें खबर आसा पण तुका बरोवपाक जायना. ग्रॅमेटिकली इट मे नॉट बी करेक्ट. आणि ताका लागून एट द टायम ऑफ एसेसमेंट, कारण आमी जेन्ना पेपर करेक्शन आमी वयता, इंटरनल करेक्शनूय जाता, युनिवर्सिटीनूय करेक्शन जाता, त्या वेळाचेर प्रॉब्लम असो जाता की इफ देर इज नो फ्लो इन युअर आन्सर्स जाल्यार ऑटोमॅटिकली दी स्केल यू डावन आणि मार्क्स कमी आसता. कारण जर तुका जर इफ यू आर नॉट वेल अवेअर बट इफ यू कॅन रायट इफेक्टिवली जाल्यार ऑटोमॅटिकली मार्क्स मेळटा. आणि एज अ टीचर वेन वी आर एसेसींग पेपर्स आमकां कशें आसता की भुरग्यांनी जर कितें बरयलां न्हू जाल्यार आमी खंय मेळटा थंयसर तांकां मार्क्स दिवपाचे प्रयत्न करता. कारण एज अ स्टुडंट आमी पळयताले की थोडे टिचर्स आसा ते मार्क्सूच दिनासले. पण आतां तसो ना, आतां ट्रेंड कंप्लिटली बदलला. टिचर्स मार्क्स दिवपाक सोदता पण भुरगे कांय बरयत ना. आणि जर बरयना, ब्लँक पेपर जर तुमी दिले, क्वेश्चन नंबर 1 nothing is there, question number 2 nothing is there, question number 3 4 lines are there. अशें जर तुमी जर पेपर बरयले जाल्यार मागीर आमकां मार्क्सूय दिवपाक प्रॉब्लम जाता. इनफॅक्ट एट द टायम ऑफ करेक्शन्स जर भुरग्यांनी जर बऱ्या रितीन बरयले जाल्यार आमकां मार्क्स दिवपाक पसून एक उमेद येता. आणि जर एका भुरग्यान जर 70 मार्क्स स्कोर केले आमकां इट इज लायक यू नो आवर अचिवमेंट, वी फील व्हेरी हॅपी. पण जर तुवें कांयच बरोवंक ना जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जाता. सो एनीवे इंग्लीश इज रिक्वायर्ड फॉर your bread and butter, but at the same time we should not forget our mother tongue, because the concepts which we cannot understand in English, we can learn them, we can understand them better. कोंकणीच्यान आमकां ते बऱ्या रितीन कळोवंक शकता. सो आज प्रायम टीव्ही in collaboration with official language, Department of Official Language आणि आमचे कॉलेज ह्या तिगांच्या कोलॅबरेटीव एफर्ट्सान आज हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. कारण खूब फावटी आमी पळयतात थोडे जाण वॉट्सॅप मॅसेज घालता आसतना कोंकणीन घालता किंवा मराठीन घालता आणि आमकां सोदचें पडटा. मागीर ट्रान्सलेटर थंय बाय डिफॉल्ट एक ट्रान्सलेशन आसा, सो ट्रान्सलेशन मागीर तो ट्रान्सलेशन जर यूज केलो जाल्यार आमकां जाय तो वर्ड एकदां येयना. पयरूच हांव कोणाक तरी मॅसेज एक घालतालो, ती मराठीन ताणें म्हाका मॅसेज घातली म्हणून हांव मराठीन ताका रिप्लाय करतालो शुभेच्छा, आनी ते शुभेच्छा ते च्या आनी कितें अशें कितें दुसरें जातालें. मागीर आय हॅड टू स्ट्रगल एंड फायनली आय गॉट इट. सो आमी जर गुड मॉर्निंग मॅसेजीस ऑर समज एक कसलो एक सण आसा, समज दिवाळेचो किंवा नव्या वर्साचो, जर आमी ती जर मॅसेज कोंकणीन घातली. आय रिमेंबर देर इज वन प्रिंसिपल ऑफ विद्या प्रबोधिनी कॉलेज, प्रोफेसर डॉक्टर भूषण भावे. तो मुद्दाम मॅसेज जी आसता तेजी एनी ग्रिटिंग्स फॉर एनी ओकेजन ती तेजी सदांच कोंकणीन आसता, कोंकणीन घालता. सो आनी वाचल्या उपरांत तुका एक आपलेपणशें येता. सो आज म्हाका दिसता ह्या टुडेज एफर्ट्स वॉट प्रायम टीव्ही हॅज टेकन आनी ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट ऑफ ऑफिशियल लँग्वेज हॅज टेकन की आमच्या भुरग्यांक कोंकणीन टायपींग करपाक किंवा कोंकणीचो बऱ्या रितीन कंप्युटराच्या माध्यमांतल्यान किंवा मोबायलाच्या माध्यमांतल्यान जर तुमी जर बरोवपाक शिकले, टायप करपाक शिकले, आय थिंक दॅट वील बी अ एडेड नॉलेज वीच वील नेवर बी वेस्टेड. अगेन एट द सेम टायम आय वूड लायक टू टेल यू, कोंकणी ही एसेन्शियल लँग्वेज आसा.
though English is your medium of instruction, for any job, knowledge of Konkani is essential, not desirable. Marathi is desirable. Knowledge of Konkani is essential. आम्ही जेन्ना हांगासर इंटरव्यू घेता, इंटरव्यूक आमी स्पेशली एक कोंकणी एक्सपर्ट आपयता, कारण आमकां कोंकणी येता पण आमी तेजी कोंकणी टेस्ट करूंक शकना. सो वी हॅव टू इनवायट अ कोंकणी एक्सपर्ट, आनी तो कोंकणी एक्सपर्ट तुमकां कोंकणींतल्यान क्वेश्चन विचारतलो आनी तुमी कोंकणीनूच तो आन्सर दिवपाक जाय. एट द सेम टायम तो तुका कितें बरय म्हणून सांगूंक शकता, तें तुका बरोवपाक कळपाक जाय. आणि कोंकणी इज अ एसेंशियल लँग्वेज which you should know. Many of the candidates were coming for lecturers post. तांकां जर विचारलें कोंकणींतल्यान पेपर खंयचो येता जाल्यार खुबशे जाणांक तो खबर पसून नासता. भांगरभूंय हो पेपर पयलीं सुनापरांत, आतां भांगरभूंय हो पेपर आसा म्हणून पसून थोड्यांक खबर ना. आय एम अ वॉरेशियस रिडर. म्हाका वाचपाक आवडटा आनी ऑल लँग्वेजीस. कोंकणी आवडटा, मराठी आवडटा, इंग्लीश आवडटा आनी हिंदी. दीस 4 लँग्वेजीस, अँड आय रीड इट विथ इंट्रस्ट इन एनी बूक, एनी नॉवल, पर्टिक्युलरली अ नॉवल. सो कोंकणींतल्यान नॉवल वाचात. You can improve your communication skill. For any language, if you want to have command over the language, read a novel, because there is a two-way dialogue in there, and that can help you in improving your communication skill. आता जर म्हाका कोंकणीन जर बऱ्या रितीन उलोवपाक जाय, एक नॉवल जर हांव राती प्रिवियस नायट जर वाचीत, I can talk in fluent कोंकणी. So Konkani is an essential language. If you have knowledge about it, it will definitely help you in answering your interviews. कारण इंटरव्यू तुका इंटरप्रिटेशन विचारता. नॉर्मली द क्वेश्चन दॅट इज आस्क्ड आमच्या कॉमर्साचे इंटरव्यू, गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स. वॉट यू मीन बाय गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स? गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स कोंकणीन कितें म्हणटा? अँड मेनी ऑफ द कॉमर्स टीचर are unable to answer this. So, you know what is good. What are goods? Vastu, service, seva. Tax is कर. So, वस्तू, सेवा, कर. वस्तूंचे तू विकता म्हणजे सेवा करता. So, it's a service sector, manufacturing sector, service sector. So, वस्तू, सेवा, कर. And likewise, this type of questions, typical questions are asked during interviews. And high level interviews up to LDC, there is no interview now. I hope all of you know. It is only through selection, through your screening test. Once you clear the test, the highest scorer is directly skill test, written test, over. And your selection happens. But for higher positions, you will be, again, there also, we have knowledge of Konkani essential. So one question will be there, even for that written test also, where you have to write like essay on a given topic. So please make use of whatever facilities are made available to you today to learn this typing in Konkani. I hope that तुम्ही सगळेजाण या उपक्रम जो आज हांगासर राबयला प्रायम TV, तेजो तुमी पुरेपूर फायदो घेतले आनी दीस वर्कशॉप इज गोइंग टू बी अ सक्सेसफुल वन. I wish you all the best, and on behalf of the management I would like to thank Prime TV and Department of Official Language for having this program in our college. So all the best, have a nice day, thank you. थँक्यू सर. तुमी खुबश्यो गजाली ज्यो आसा त्यो आमकां हांगासर सांगलेल्यो आसा. एक म्हटल्यार इंग्लीश ही सगळ्याचीच गरज आसा, ती सगळ्यांकूच कळपाक जाय. दुसरें म्हटल्यार कोंकणी तेच्या खातीर सोडपाक जायना. खुबशे इंटरव्यूज त्या खातीर ती इजी पडटा. तर हांव मागतां की आमचे राजभाशा संचालनालयाचे उपाध्यक्ष
श्री अनिल सावंत यांना की त्यांच्या 2 उतरां सांगता. तुमकां सगळ्यांक पयलीं म्हटल्यार राजभाषा संचालनाच्या वतीन येवकार. खास करून आयच्या व्यासपीठा वयले नारायण झांटये कॉलेजचे प्रिंसिपल कुंभार जयकर सर, तशेंच वायस प्रिंसिपल आमोणकर सर, संदीप केरकार प्रायम टीव्हीचो संपादक, तशेंच बाय अलिशा, म्हजो इश्ट प्रवीण सावंत, तशेंच रिसोर्स पर्सन आयचे आनी सगळे म्हाजे मुखार बशिल्ले, त्याच वांगडा आयचो सूत्रसंचालक संदीप पाव. पयलीं म्हटल्यार प्रत्येकाक खबर आसतली आमी हांगा कित्याक जमले ते. तुमकां कितल्या जाणांक खबरूच ना आमी कित्याक आयले ते. कितले हात मातशे वयर करात. खबरूच ना आमकां धाडल्या म्हण आयले अशे कितले जाण आसात. आमकां खबरूच ना. म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा आमी कित्याक जमला ते. आमचे डिपार्टमेंट भाशेचें प्रमोशन करता. भाशेक आमी ताची कशी वाडीव ताची सगळ्यांक मदत जावची हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न चालू आसा. आनी त्या प्रयत्नाचो एक भाग म्हणून आयज प्रायम टीव्हीच्या सहकार्यान आयज ही आमी कार्यशाळा घडोवन हाडटात. आता ही कार्यशाळा घडोवन हाडटा आसतना तुमच्या मनात प्रश्न आसतले, टायपिंग म्हणल्यार कितें, कोंकणी म्हणल्यार कितें, मराठी म्हणल्यार सगळें सोंपें म्हणून. पूण जें सोंपें आसता तेंच कठीण आसा हें जर तुमी समजत जर घेतले जाल्यार हांव तुमकां एकूच प्रश्न विचारता, जर तुमकां खबर आसा जाल्यार सांगचें. कितले जाणांक व्हॉट्सॅप वापरूंक कळना तितले हात वयर करात. सगळ्यांक व्हॉट्सॅप वापरता. कितले जाणांक व्हॉट्सॅपाचेर टायपिंग करपाक कळटा अशे कितले जाण आसात. हांव खंयचीच भाशा विचारूंक ना. कितले जाणांक टायपिंग करपाक व्हॉट्सॅपाचेर कळटा. म्हणजे खूब जाणांक कळना. बरी गजाल. हा बरें, कितले जाण व्हॉट्सॅप वापरीत ना अशे कितले जाण आसा हात वयर करात. व्हॉट्सॅप वापरिना. बरी गजाल. जे कोण व्हॉट्सॅप वापरता ते कोंकणी जावं मराठीचे वापरूच करिना अशे कितले जाण आसात. म्हटल्यार सगळ्या जाणांक सगळे वापर करतात कोंकणी मराठी, पूण तांच्यांनी आपली लिपी बदलल्या, आपली भाशाय बदलल्या आनी कोंग्लीश करतात. नाजाल्यार मराठी कोंकणी इंग्लीश मेस्तुरात करतात. प्लीजच्या जाग्यार पीएल केले आनी कितें केलें आनी मेस्तुरात. म्हणल्यार आमकां जर आतां सुण्याची बडी जावं सुण्याक मारपाची बडी, कुत्र्याक मारपाची बडी जाल्यार डॉगा स्टीक म्हणटाले, थंय बरयता आसताले. हा, सो ही नवीन भाशा, जी भाशा आमचे कडेन प्रचलीत ना, ती प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक घराघरांनी भाशा सुरू जाल्या. भाशा वेगवेगळी आसूं येता, पूण आमचे कांय एक सद्याक चालन ती आसा ते म्हटल्यार त्या भाशेंतल्यान जर आमी बरयलें जाल्यार आमकां फुडाराक, जशें सरान सांगलें की तुमकां फुडें स्कोप आसा. आयज आमचें भुरगेंपण आसा, त्या भुरगेपणांतल्यान आमकां जर भाशा जर आमकां फुडें जर घेतले, सरान आतां आपली खंत व्यक्त केली कितें, आपूण शिकूंक ना कोंकणी, मराठींतल्यान आपूण भायर सरला. पूण आयज अशी परिस्थिती आसा आनी ते एका मोठ्या इन्स्टिट्यूशनाचे हेड ऑफ डिपार्टमेंट प्रिंसिपल आसात. तांकां इंग्लीश आनी हे सगळे गजाली आसा. पूण कितें एक्सपेक्ट करता की भुरग्यांनी अशे तरेचे ग्रास करचे, तांच्यांनी ते सगळे कोंकणींतल्यान मराठींतल्यान लोकल लँग्वेजींतल्यान ते घडचे. ताचें एक कारण सांगता हांव, कित्याक आमी शिकपाक जाय आनी कितें आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आयज दिसान दीस जर जगार पळयलें जाल्यार कितल्योश्यो भाशा नश्ट जायत वता. आनी ह्यो भाशा नश्ट जाता आसतना एखादी सुदारणा घडटा. ती सुदारणा घडटा आसतना आमकां अशें दिश्टी पडटा की त्या वांगडा आमचे लोकल फ्लेवर आसा, आमचो स्थानीक आमी उलोवपाची जी पद्दत आसा, आमचे उलोवपाचे शब्द भांडार आसा, ते आमचे ना जाता. एक सादें उदाहरण दितलो जाल्यार आमचे कडेन रस्त्याची सुदारणा जाली आनी आमचे मातयेचे रस्ते, तांबडे रस्ते गेले, आमच्यो गाडयो त्या हाजेर घोळपाक लागल्यो आनी आमच्यो बैल गाडयो जेन्ना गेल्यो तेन्ना एक बैल गाडी जेन्ना रस्त्या वयल्यान ना जाली, तुमकां खबर आसा कितली उतरां गेली ती आमची.
तुमकां तुम्ही सत्तरींतल्यान आयल्या, तुम्ही दिवचलच्यान आसा, आमच्या ग्रामीण भागांतल्यान आसा, हे तुमच्या लक्षात येवपाक घडये तुम्ही कितें आसा हे वेगळ्या जनरेशनांतली भुरगीं. पूण तुमच्या आवय बापायक जर विचारशात तुमकां कळटलें की जेन्ना आमच्या रस्त्या वयल्यान एक बैलगाडी जेन्ना ना जाली, त्या बैलगाडी जेन्ना ना जाली तेन्ना आमची 300 ते 400 उतरां ना जाली. हें तुमकां कोणाकूच खबर आसचें ना. आनी तें आमकां पुंजोवपाचें आमी राजभाशा सेंटर काम करता. हो फक्त एक इव्हेंट सांगता कशी ना जाली. आयज आमी त्या बैलगाडी आसा तेका कितें म्हणटात, तुमी म्हणटले टायर म्हणटले, टायर म्हणनात तेका. तुमी म्हणटले कितें, तो ब्रेक लायता, ब्रेक म्हणनात तेका, तेका खड्डी म्हणटात आनी कितें म्हणटात. खूब वेगवेगळे तेका प्रकार आसा कोंकणीतले. मागीर ज्या बैलाच्या गाडयेन घुंगूर आसा, त्या बैलाच्या गळ्यान, बैलाच्या शिंगाक आनी कितें लावपाचें आसा, हे सगळे प्रकार आमकां ना जाले. कित्याक आमची उलोवपाची पद्दत गेली. सो ताज्या खातीर एक जेन्ना एखादी सुदारणा घडटा आनी एक वस्तू जेन्ना थंय तयार जाता त्या वेळार आमचे कितलेशेच कोंकणी आमचे लोकल फ्लेवर आसले आमचे ते उतरां ना जाता आनी ती ना जावची न्हू म्हणून हो प्रयत्न आसा. आनी ह्या प्रयत्नाक तुमचे सगळ्यांचे आमकां सहकार्य जाय. तुमकां दिसतलें आमी कितें करतले, आमी कांयच करूंक शकना. पूण कितें आसा, सगळे आमी कोंकणी गोंयभर उलयतात, आमचे बाकीचे कर्नाटका महाराष्ट्र हांगासर उलयतात, मराठी आमी सगळ्याक उलयतात. पूण कितले जाणांक एक्सपर्ट आसा. जर तुमी आतां पळयलें, तुमी गांवांतलें उदाहरण दिता, एक सादें म्हणल्यार एक तुमी आंबो जेन्ना पळयता, तो आंबो जेन्ना लागता जाल्यार ताजी लागता पळय तेका खूब चवरां येतात. पूण सगळींच चवरां उरना. तेच्या नशिबान आसा पळय तीच उरता, जी धरूंक जाय तीच धरता. म्हणून कोंकणीन कितें म्हटलां, उरतले ते रूप धरतले. कित्या खातीर की तातूंतल्यान सगळीं सामकी चवरां नाच जर जाली आनी तातूंतल्यान फक्त थोडेच आंबे उरता आनी आंबे उरतात तेच मागीर कोणाचे तरी पोटाक खोस भोगपा खातीर येता. आमकां कितें करपाक जाय, हेंच करपाक जाय. आमकां जर तें मोठ्या प्रमाणात आमी म्हणटा की सगळे आमी कोंकणी उलयता, मराठी उलयता, पूण प्रत्यक्षान आमकां कांयच कळना. धड मराठी आमकां कळना आनी कोंकणी कळना. आनी मागीर आमी गुगलाचेर वयता आनी गुगलाचेर बरो मरे म्हणटा. बरो मरे म्हटल्यार तेजेर येतलें गूड डॅड, गूड डायट. तेजे उतराचें कशें जाता ट्रान्सलेशन. हें ट्रान्सलेशन कित्याक, त्या आमी कंप्युटराक त्या गुगलाक आमी कितें दिलां, बरो म्हटल्यार गूड, मरे म्हटल्यार तो गेलो मेलो म्हणजे डायट. कळ्ळें. सो हे उतरां करून जर कोणाक जर भाशा कळना जाल्यार तो ते भाशेन दितलो. आमकां खबर आसून आमी अज्ञानी जाता. ते अज्ञान पयस करपा खातीर आयची ही कार्यशाळा आसा आनी ती कार्यशाळा यशस्वी जावपाक जाय. जे तुमकां उदाहरण दिलें की सगळे आंब्याची चवर जातले, तें करपा खातीर जर एखादे आमकां जर आंब्याक जर बरें हें उरतलें जाल्यार त्या आंब्याक कितें दिवचें पडटा, सारें दिवचें पडटा, ताका फवारो मारचो पडटा, ताका उदक मारचें पडटा आनी तें करतलो जाल्यारूच तें सबंद तें बऱ्यांतलें बरें फळ तयार जाता. हेंच फळ तयार जातलें जाल्यार आमी कोंकणी घरांत उलयता, कोंकणी आमी मराठी वाचता बरयता, पूण आमी कांयच करिना. आमी ताचे अभ्यास ह्या वेळार करपाक जाय. तुमची जी स्टेज आसा पळय त्या स्टेजीर आमी व्याकरण कितें तें समजूंक जाय, ताचें शुद्ध लेखन समजूंक जाय, ताचे स्पेलिंग्स कितें आहा ती समजूंक जाय आनी ताची क्रिया जे व्याकरणांतले सगळे जे प्रकार शिकूंक जाय. आनी त्या वेळार जेन्ना आमी करतले तेन्ना आमकां ही पुराय भास आमी स्वता समृद्ध करून पावतले. जेन्ना हें करतलो जाल्यार आमचे कडेन आतां सगळ्यांत इतली डिजिटल आमचे कडेन तंत्रज्ञान आसा की त्या तंत्रज्ञानांतल्यान आमकां कोंकणी बरोवपाक मेळटा. आमचे डिपार्टमेंट कसो फडफड करता, वॉयस टू टॅक्स्ट म्हणल्यार आमी आतां जें उलयता तें रोखडेंच आमकां टॅक्स्ट रुपान येवपाक जाय. हाचे खातीर गव्हर्मेंटाचो प्रयत्न चालू आसा. टॅक्स्ट टू वॉयस म्हणटा तें बी आसा. आनी इतलो सद्या गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट आसा, म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मोदी सरकारान इतले भाशेती म्हणून प्रकार केला. हे सगळ्यातून इतले काम चालू आसा. त्या काम चालू आसा तें काम करपा खातीर आमकां मनीस मेळना. मनीस तुमकां जण खबरूच आसना कितें चल्लां तें. जशें आतां आमी जर एक ल्हानशें तुमकां एक उदाहरण दिता की तूं खंय गेलो, इंग्लिशीन जर म्हणलें, तूं आतां हिंदीन म्हणटा की वेर युअर गोवन आनी कितें, हें उतर आमकां आमी जर हांगासर म्हापश्याच्यान जर हांगा आयले जाल्यार तें उतर वेगवेगळ्या हातून उलयतले. तूं खंय गेल्लय, तूं खंय गेल्लो, तूं कडेन गेल्लय, ही एकूच सेंटेन्स आसा ते वेगवेगळ्या कॉन्टेक्स्टान वापरता, वेगवेगळ्या थंय प्रत्येक जाग्यार वापरता.
पूण हांगासर असोय गव्हर्मेंटाचो प्रयत्न चल्ला की ताच्या खातीर ही सगळी उतरां पुंज जावपा खातीर त्या हातून घालता आनी ते तुका इंग्लीश उतर ट्रान्सलेशन मेळटलें. म्हणटकीर तो ऑडियो जर फाल्यां जर येत आनी जर तशें जर जायत जाल्यार प्रत्येकाक हें करपा खातीर सुद्दां तुमची मदत लागतली. त्याच्या खातीर गव्हर्मेंट प्रत्येक 10 मिनटां खातीर सुद्दां 500 रुपया दिवपाची तयारी दवरता. सो इतलें काम मोठें आसा आनी भारतभर सगळ्या भारतीय भाशांक एकठांय हाडपा खातीर असो प्रयत्न आसा. आनी ताच्या खातीर जेन्ना तुमी ही देवनागरी टायपींग शिकतले तुमकां इंग्लिशाची सगळी टीम ही जेन्ना शिकयतली तेन्ना तुमकां असले सोशल मिडियाचेर तुमकां अशे खूब वापर करपाक मेळटलो आनी हो वापर जर करतलो जाल्यार तुमकां पयलीं टायपींग शिकपाक जाय. हांव म्हजो एक उदाहरण तुमकां सांगता. एग्जाम्पल एक म्हणल्यार आमी म्हणजे माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर ते कोंकणींतल्यान जेन्ना पयलें बजेट करपाक आमच्या डिपार्टमेंट म्हाका व्हेलो तेन्ना आमी पयलीं सुरवातीक केलें आमकां फास्ट सांगतालो तो टायपींग करपाक कोण नासलो. पण आमकां एक मनीस आमकां असो मेळ्ळो की जो एक्चुली तो BSc MSc शिकला म्हणजे ताका भाशे कडेन कसलोच गंध ना. पूण तरी आसतना कोणाची तरी टायपींग करून शिकप टायपींग हें करप तातूंत इतलो एक्सपर्ट जाल्लो की तातूंत तूं उलोवच्या पयलीं तो मारतालो फटाफटा करून. सो तें एक्सपर्टायजेशन आमकां शिकपाक आतां स्कोप आसा. तुमी वॉट्सॅपांतल्यान तुमी मॅसेज धाडटा कितें हाडलें इसवण हाडला आनी कितें हाडलें हें सुद्दां तुमी कोंकणींतल्यानूच बरोवन धाडा तुमच्या वॉट्सॅपारूच धाडा जालें. तुमकां मॅथड तुमकां शिकयतली मॅडम सगळीं जाणां तुमकां कळ्ळें. आनी आयचे रिसोर्स पर्सनूय बरें आसा. सो ताजो तुमी चडांत चड लाव घेवचो आनी हें सगळें करता आसतना एक वेळ अशें हांव फुडाराक अशें घडयता की आमी हाच्या खातीर स्पर्धा दवरतले. त्या स्पर्धेंत तुमी भाग घेवचो आनी तो वांटो घेता आसतना तुमकां प्रायमूय तुमकां लायट दाखयतली आनी ताच्या खातीर आतां पसून प्रयत्न करचो. ही कार्यशाळा तुमकां यशस्वी जावची. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा आनी सगळ्यांक देव बरें करूं.